गोंयांतली गरिबी देंवता म्हणून निती आयोगाच्या अहवालांतल्यान स्पश्ट जाता. फाटल्या 18 वर्सांत गरीब गोंयकार 75,000 मेरेन देंवले. निती आयोगाचो रिपोर्ट पळयात. 2005 ह्या आर्थीक वर्सा ते वेळचे लोकसंख्ये प्रमाण 18.20% लोक गरीब. 2015-16 हे प्रमाण 3.76 इतलें आशिल्लें. 2019-20 हे प्रमाण 0.84% इतलें उणें जालें. 2013-14 अदमासा प्रमाण गोंयांत 2022-23 मेरेन 5.15% लोक गरीब आसूं येता म्हणून अदमास आशिल्लो. मात 2022-23 हे प्रमाण 0.37% इतलें देंवलां. आयोगान 2023 जाहीर केल्ले अहवाला प्रमाण सुमार 45,000 लोक गरिबींतल्यान भायर सरल्यात. मजगतीं पुराय देशांत 9 वर्सांत सुमार 24,82,00,000 लोक गरिबींतल्यान भायर सरल्यात. Bureau report, Prudent.